बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, पिडा आज संवसारांत वाडत आसा. फाटल्या 5 म्हयन्यां वयर आमी आनी आख्खो संवसार कोरोना व्हायरस पिडेक लागून आकांताक सांपडला. कश्टवता आनी भिरांतीन जियेता. कित्याक हे पिडेक आजून वखद मेळूंक ना. तर आमी सगल्यांनी असल्या आकांताच्या वेळार आमच्या हातांनी आसा ते बरे उपाय घेवंक आनी सगल्या मदें जेजूचेर भावार दवरून ह्या मिसांत पालयांनी सरसी रावतल्या वागण्या खातीर आनी सगल्या फिरगोजकारां खातीर भावार्थान मागुया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो गुडास करुया आनी देवाताय बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूतखोर, सोमिया काकलूतखोर, क्रिस्ता काकलूतखोर, क्रिस्ता काकलूतखोर, सोमिया काकलूतखोर. सोमिया काकलूतखोर. प्रार्थुया. होगेपणान आमची मागणी करुया. जे सगळे आमी मागूंक सोदता त्या वेळार आंकवार मारीचे विनोतीन जेजू मुखार घालुया. आमच्या दर कुटुंबाक भलायकेचें देणें मागुया. कोरोना व्हायरस पिडा वाडत आसा. आमकां सगल्यांक आमच्या फिरगोजकारांक जे हांगा रावतात, परदेसांत आसात, तारवार आसात, दुसऱ्या जाग्यांचेर वावुरतात, तांकां राख आनी सांबाळ म्हणून मागुया. जांकांय पिडा जाल्या तांकां पेकोवणी दी म्हूण मागुया. जीं हे पिडेंत मरून गेल्यांत तांकां सासणेक विसव मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागयोन आंकवार मारेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतलीं आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव
पवित्र आत्म्या सांगाताची येता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया. हबाकूक प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोरेस्परा म्हज्या देवा, ओरोबाक तावन आसा तो आनी कदींच मरोना तो पवित्र देव न्हय तूं. सोरेस्परा तुवें ह्या पोरजेक केलाय तें नितीचें हातयार आनी कास लावच्याक कडप कशें तिका थीर करूंक दवरलाय. तुज्या निर्मल दोळ्यांनी खोटेपण पळोवंक जायना आनी तशेंच जुलामाचेर तुजी नदर घालूंक नजो. मनीस जोर कोटे जाल्यार कित्याक म्हूण तूं पोलेत रावताय. आपणा परस अदीक प्रमाणीक आसा ताका खोटो मनीस गिळटा तेदना तूं कित्याक ओगो रावताय. दोळ्यांतली मासली जाले परी आनी दोनी नाशिल्ल्या जिवाण्या परी तूं मनशांक वागयताय. हो लोक सगल्यांक आपल्या गोऱ्यांक फारोयता, तांकां आपल्या जाळांत ओडून हाडटा, आपल्या पागेरांत एकठांय करता आनी असो आपूण जिखलो म्हूण मुरगोडटा. ह्या खातीर आपल्या जाळांत येवन भेटयता आनी आपल्या पागेरांत दूब घालता, कित्याक तांकां लागून तो सूज जियेता आनी पोटभर जेवता खाता. काकलुती विणे राष्ट्रांचो जीव काडून तो आपलीं काळजां तांबनासतना रिती करीत रावतलो. पाऱ्यार उबो रावून रावतलो आनी कोट्यार पारो करतलो. तो म्हाका कितें सांगता आनी म्हज्या घराण्यांक कसलो जबाब दिता तें पळयतलो. तेन्ना सोरेस्परान म्हाका असो जबाब दिलो, तुजें दर्शन बरोवन दवर आनी कोणेंय तें सोडसोडीत वाचूंक पाटयाचेर बरोवन दवर. हें दर्शन आपले निमलोले कालाक तें शांती पावतलेंच. तें फटोवचें ना. कालाव करून येता जाल्यार तरी ताची वाट पळयत राव. तें चुकयनासतना इतलेंच, जाचो आत्मो प्रमाणीक न्हय ताका तें चुकवतलें, पूण प्रमाणीक मनीस आपलें विस्वाशीपण जियेतलो. देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. तुजी वाट पळयतल्यांक सोरेस्परा तूं कदींच सांडिनाय. आनीकदां म्हणया, तुजी वाट पळयतल्यांक सोरेस्परा तूं कदींच सांडिनाय. पळयात, सोरेस्परा सासणाक शिवसनार बसला. मनसुबी ताणें आपली सदर मांडल्या. न्यानितीन तो करतलो संवसाराची जोडटी. प्रमाणीकपणान करतलो राष्ट्रांची मनसुबी. सबाब, तुजी वाट पळयतल्यांक सोरेस्परा तूं कदींच सांडिनाय. जुलूम भोगतेल्यांक सोरेस्पूर कितलो जावन आकांताच्या वेळार ताचे कोट जावन जीं कोण तुजें नांव वळखतात तीं सदांच तुजेर विस्वास दवरतलीं. तुजी वाट पळोवंक सोरेस्परा तूं कदींच सांडिनाय. सबाब, तुजी वाट पळयतल्यांक सोरेस्परा तूं कदींच सांडिनाय. सोरेस्परान सियोनांत तिकान केलें. ताका गितां स्तोत्रांक गायात. ताचें विचित्र कर्तुत्वां राष्ट्रा मदें परगट करात. जो विकारल्या रोगताचे फारीकपण घेता, ताका दुबल्यांचो उगडास आसा. ताची बोब तो विसरचो ना. सबाब, तुजी वाट पळयतल्यांक सोरेस्परा तूं कदींच सांडिनाय. उद्गार. Soresporak soy, soy,
Sorvesporat, zoi, zoi. Sorvesporat, zoi, zoi. Sorvesporat, zoi, zoi. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो, शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फाकयलें, अमरण परजारायलें. Sorvesporat, zoi, zoi. Sorvesporat, zoi, zoi. Sorvesporat, zoi, zoi. Sorvesporat, zoi, zoi. Sorvespor तुमचेय सोवें आसूंक. तुमचे सोवे आसो. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. कोण एक दादलो जेजू सरी आयलो आनी ताचे मुखार सोर पटून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हज्या पुताची काकलूत कोर. ताका मोरलूक जाल्या आनी तो चड कश्टवता. सबार फावटी उज्यांत आनी भोवून भोवून उदकांत तो पडटा. हांवें ताका तुज्या शिसां सरशें व्हेलो, पूण तांच्यान ताका बरो करूंक नजो जालें. तेन्ना जेजून परती पालून म्हणलें, ओ विस्वाशी आनी कोटी संसोती, कितलो वेळ म्हूण तुमचे सरशें हांवें रावचें? केन्ना पर्यान हांवें तुमकां सोंसचें? ताका हांगा म्हजेशी हाडात. आनी जेजून ताका बोबाट करतोच देंवचार ताचे वेलो भायर सरलो आनी तो भुरगो तेच घडयेर तावन बरो जालो. मागीर जेजू सरशें कुशीन येवन शिसांनी विचारलें, ताका भायर घालूंक आमचे कोडे कित्याक घडलें ना? जेजून ताका सांगलें, तुमचो भावार्थ उणो देखून. हांव तुमकां कोरेंच सांगतां, सांसवाच्या कोणे येदो तुमकां भावार्थ आसत जाल्यार हे दोंगराक तुमी म्हणटल्यात, हांगा थावन थंय वच, आनी तो वेतलो. आनी तुमच्यान करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, पिडा सिकनस कोणाकूच नाका. भलायकी सगल्यांक जाय. पिडा कोणाकूच नाका, भलायकी सगल्यांक जाय. आमचे मदें बाबा भयणीनो जायत्या भासांची पिडा आसा. कॅन्सर, ट्युबरक्लोसीस, काळजाची पिडा, लेप्रोसी आनी आदी. आनी आतांच्या काळार आमकां कोरोना व्हायरस ही पिडा लागू जाल्ली आसा. आनी हाका लागून संवसाराचेर, मनीसकुळाचेर, आमचेर कोश्ट, दूख, भिरांत आयिल्ली आसा. आनी मनीस हे भाशेन भिरांतीन जियेता. कित्याक ह्या कोरोना व्हायरस पिडेक आजून सारकें वखद मेळूंक ना. बाबा भयणीनो, जेजू वैजांचो वैज हें आमी विसरूंक फावना. पूण जेजू वावुरता मनशां वरवीं. मनशांक देवान गिन्यान दिल्लें आसा आनी गिन्यान वापरून मनीस बरीं बरीं वखदां, इलाज
काडटा आनी मनीस कुळाक पेकोवन दिता. बाबा भणीनो, देवानूच दिल्लें गिन्यान ओळखून घेवन जायते आमचे हुशार मनाचे मनीस वावुरतात हे कोरोना व्हायरस पिडेक बऱ्या खोद मेळूंक. आमी जायते पावटी दोतोरा सरशी वेता आनी दोतोराचो रूम आसा कन्सल्टींग रूम. थंयसर जायते पावटी एक तोकटो आसा. गॉड हिल्स, आय ओन्ली प्रिस्क्रायब मेडिसीन. देव पेकयता, हांव फकत वखदां दितां. बाबा भणीनो, देव जावन आसा पेकयणार. आनी हाका लागून सुटकेच्या पुस्तकांत बूक ऑफ एक्झॉडस 15व्या स्वरांत 26 वळींत हीं उतरां आसात. आय एम युअर लॉर्ड द हिलर. हांव तुजो देव, तुजो पेकयणार. आय एम द लॉर्ड युअर हिलर. बाबा भणीनो, देव आपल्या पुता जेजू वरवीं आख्या मनीस कुळाक म्हाका आनी तुमकां ही पेकोवणी दिता आनी बरी करता. आनी हेंच तें आमी पळयता लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 5व्या स्वरांत 17व्या वळींत अशें बरयल्लें मेळटा. लोकांक बरो करूंक सर्वेस्पराची शक्ती ताचे सवे आसली. लोकांक बरो करूंक सर्वेस्पराची शक्ती ताचे सवे आसली. ताचे सवे म्हणजे जेजू सवे आसली. द पावर ऑफ द लॉर्ड वॉज प्रेजंट फॉर जीजस टू हील द सीक. हे भाशेन इंग्लिशींतल्यान बरयल्लें आसा. द पावर ऑफ द लॉर्ड वॉज प्रेजंट फॉर जीजस टू हील द सीक. लोकांक बरो करूंक सर्वेस्पराची शक्ती ताचे सवे आसली. बाबा भणीनो, इस्ती शक्ती, इस्ती पदवी मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 10व्या स्वरांत पयले वळींत जेजू 12 शिसांक दिता. 12 शिसांक आपयता आनी तांकां सांगता. मेळ्या आत्म्याचेर तांकां अधिकार दिता आनी तांकां काडूंक सगळ्या जिन्साचो पिडारोग बरो करूंक पदवी दिता. 2 वस्तू थंयसर आसात. पयली वस्त मेळ्या आत्म्याचेर अधिकार दिता आनी हे मेळ्या आत्म्यांक काडूंक शिसांक आनी जिन्सा बासाचो पिडारोग बरो करूंक पदवी दिता. 2 वस्तू त्यो. पयली मेळ्या आत्म्याचेर ऑथॉरिटी ओवर द इवल स्पिरीट दिता आनी दुसरी म्हणल्यार हे मेळ्या आत्म्यांक काडूंक आनी सगल्या जिन्साचो पिडारोग बरो करूंक शिसांक पदवी दिता. बाबा भणीनो, हेंच तें कितें आयच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयता. थंयसर एक बापूय येता आनी जेजू मुखार सोरपटून मागता. कितें म्हणून? सायबा, म्हज्या पुताची काकलूत कोर. ताका मोरलूक जाल्या आनी तो चड कश्टवता. सोबार पावटी उज्यांत आनी भोवून भोवून उदकांत पडटा. हांवें ताका तुज्या शिसा सरशें व्हेलो पूण ताच्यान ताका बरो करूंक नजर जाली. आपल्या पुताक पेकोवणी मागता, काकूट कर म्हूण मागता. उपरांत जेजू जायतें सांगता. हो विस्वास सोदी कितलो वेळ म्हूण हांव तुमचे मदें रावचो. आनी मागीर सांगता, ताका म्हजेशी हाडात. आनी जेजू बोबाट करतोच देंवचाऱ्या भुरग्या वेलो भायर सरता आनी तो भुरगो तेच घडयेक बरो जाता. बाबा भणीनो, लुकाचें शिव वर्तमान 5वें स्वर 17वी वळ पयलीं सांगलें ती परत सांगता. लोकांक बरो करूंक सर्वेस्पराची शक्ती ताचे सवे आसली. द पावर ऑफ द लॉर्ड वॉज प्रेजंट फॉर जीजस टू हील द सीक. बाबा भणीनो, आज जेन्ना आमी
आमची पिडा जेजूचेर बाबार दवरून मोगान सोसूंक ताचे गोवाय जावंक हाचेर नियाळ करता तेन्ना आमी आमकां विचारची गरज. पिडा एक शिराप? इज सिकनस अ कर्स? जायते पावटी घडये हे मनांत येता. जायतो लोकूय बी सांगता तुका उमकी पिडा जाल्या कित्याक देवाचो शिराप तुका लागला. गॉड हॅज कर्स्ड यू. बाबा भणीनो, जिवाचें शिव वर्तमान 3 वेसवोर 16वी बोड सांगता. God so loved the world that he gave his only son, not to condemn but to save. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मूळ मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण करूंक. जाल्यार आमचेर येता ती पिडा कितें म्हूण घेवपाची? बाबा भणीनो, आमी 3 वस्तू एक घडयेक नियाळुया. पयली वस्त म्हणल्यार पिडा आमकां देवाक लागीं हाडटा आनी देवाची खुशी करूंक आदार दिता. आमचेर पिडा येता तेन्ना आमी देवाक लागीं येता आनी देवाची खुशी ओळखून घेवंक म्हाका तुमकां आदार मेळटा. न्हय देवाचो शिराप, पूण देवाची खुशी म्हूण ओळखून घेवंक. बाबा भणीनो, जायतीं एग्जाम्पलां आसात, उदाहरणां. एक क्लासिकल एग्जाम्पल आसा जावन आसा भाग्यवतीन आसते लॉयलाचें. गुडी लागून दिंबयेर तो हॉस्पिटलांत उरता आनी थंयसर देवाचें उतर वाजेवन हॉस्पिटलाच्या बेडीर देवाचें उतर बायबल वाचूंक सुरू करता. आनी हें बायबल वाचून तो आपलें जिवीत बदलता. संवसारी मनीस आसलो तो स्वर्गाचो मनीस जाता, याज्ञीक जाता आनीक तोच जेजुईत संस्था घडटा. बाबा भणीनो, पिडा शिराप न्हय, पूण पिडा आमकां देवाक लागीं काडटा, देवाची येवजण ओळखून घेवंक आदार दिता आनी देवाची खुशी इपाळूंक आमकां एक सहयोग मेळटा. बाबा भणीनो, दुसरे सुवातेर पिडा आमकां देवाची पदवी ओळखून घेवंक आनी ताचेर भावार दवरूंक जागयता. हांवें सांगलां म्हज्या प्रवचनांत जेजू वैजांचो वैज. लुकाचें शिव वर्तमान 5वा वेसवोर 17वी ओळ सांगता, लोकांक बरो करूंक सर्वेस पोराची शक्ती ताचेर आसली. The power of the Lord was present for Jesus to heal. बाबा भणीनो, पदवी जेजूची ओळखून घेवंक जाय. हांवें तुमी ताका देवान पदवी दिल्या पिड्या रोग बरो करूंक. आनी पवित्र पुस्तकांत जायत्या भासांनी एग्जाम्पल आमकां मेळटात जंयसर जेजू पिड्या रोग बरो करता. आनी हेंच तें आज ह्या विशयाचेर नियाळ करतना म्हाका आनी तुमकां देवाची पदवी ओळखून घेवन जेजू सोबें ताचेर बाबार दवरूंक म्हाका आनी तुमकां जागयता. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भणीनो, पिडा देवाचें वर्ती कर्तृत्वां नियाळूंक आनी परगट करूंक आमकां शिकयता. पिडा देवाचें वर्ती कर्तृत्वां परगटूंक आनी नियाळूंक आमकां शिकयता. आमी तर जिवाच्या शिव वर्तमानांत 9व्या वेस्वरांत गेल्या जाल्यार थंयसर बाबा भणीनो एका जल्मान कुड्ड्याची खबर मेळटा. आनी शीस विचारतात, कोणाक लागून हो भुरगो जल्मान कुड्डो जालो? ताचे आवयन बापायन वो त्या मनशान पातक केलें देखून? आनी जेजू मागीर सांगता, ह्या मनशान वो ताचे आवयन बापायन पातक केलें म्हूण न्हय, पूण देवाचीं कर्तृत्वां ताचे उदेशी परगट जावची म्हूण तो असो जल्मलो. बाबा भणीनो, पिडा आमकां पयले सुवातेर देवाक लागीं करता, देवाची खुशी पाळूंक आदार दिता. दुसरे सुवातेर पिडा आमकां देवाची पदवी ओळखून घेवन जेजूंत आसा ती पदवी मानून घेवंक जेजूचेर बाबार दवरून पिडे वेळार आमकां जागयता. आनी तिसरे सुवातेर
पिडा आमकां देवाचे वर्ती कर्तृत्वां नियाळूंक आनी परगोड जावंक आदार करता. तोऱ्या वेळार आमी हें वळखून घेवया. पिडा एक शिराप न्हय. सिकनस इज नॉट अ कर्स, पूण आमकां देवाक लागीं काडटा, देवाची पदवी वळखून येवंक आपयता आनीक देवाचें वर्ती कर्तृत्वां नियाळूंक आनी परगोडूंक शिकयता. बाबा भणीनो, आमची पिडा जेजूचेर बाबार दवरून मोगान सोंसूंक ताचे गोवाय जावंक मागतना आमच्या मनांत एक बायबल कोटेशन दवरुया. बूक ऑफ एक्झोडस, सुटकेचें पुस्तक 15 26 वळ. थंयसर आय एम द लॉर्ड हू हिल्स यू. हांव तुजो देव जो तुका पेकयता. म्हजो देव पेकयणार. म्हज्या पिडेंत तुजे पिडेंत जेजू सरशें वचून ताचेर बाबार धरून सोंसणिकायेन देवाची कुशी म्हूण आमी ही पिडा सोंसूंक ताची पदवी वळखून घेवंक आनी पिडेंतल्यान देवाची वर्ती कर्तृत्व परगटूंक आमकां शिकय म्हूण बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक फुडो घालून मागुया. आमेन. उबी रावया. हे वेळार भावार्थान भरून आमची मागणी करुया. दर एका मागण्या उपरांत आमी म्हणटले हांव जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका सगळी म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी ह्या कोरोना व्हायरस पेंडिका सोमयार आपले पोजेक मागण्यांतल्यान तेंको दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या गोंयच्या आनी भारताच्या सरकारान कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या तांय सोंसणीक जावंक आनी तांकां बरो इलाज फावो करूंक तोकस घेवंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या दर कुटुंबाच्या वांगड्यांक तांचे पिडेक आनी आकांता वेळार आमी फावो तो तेंको दिवंक आनी बरो परामोस करूंक आमकां सगल्यांक आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. पाली आनी इजोशी रावतल्या दर वांगड्यांक आनी आमकां सगल्यांक कोरोना व्हायरस पिडेंतली मेकली दवर आनी जे वांगड्यांक ही पिडा जाल्या तांकां बेगीन बरी कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. ओगीच रावून आमची मागणी करुया. सर्गींच्या मोगाल बापा, खालतिकायेन केल्ली आमची मागणी आयकून घे. आमचेर आमच्या पिडेवोतांचेर तुजी नदर घाल आनी सगल्यांक आमकां पिकोवणी दी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Be
म्हज्या बाबा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. उबी रावया. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूंक. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळयेन सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्यांक वार मारेक आमी नमान करतना एका थाळ्यान आमी तुका वाकणटाव, तुका वंडिताव, तुजी किर्ती परगडटाव. आपल्यांक वारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाशने संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे वदिशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजे तर मोहिमा वाकणटा. तांचे संगात आमचे चाळे एकठांय करून निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. उंचगी तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय. उंचगी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी सोमेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यानी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. उबी रावया. गावून बाबार्थाचो घट परगटुया. Jesu melo, Jesu żywo cala, Jesu nowia edolo. Jesu melo, Jesu żywo cala, Jesu nowia edolo. बापा, जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवथोल्या मासोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा,
आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो गुरास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्शिवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरझोळीत मुखामोळ पळेवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचे पती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां, सांत जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सर्वंडराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्या मागण्या सगळीं बराबर करुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो भाशेन वतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सजी येत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यांत तितले आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. साक्रामेंताच्या रुपांत ह्या वेळार घेवंक जायना पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजांत ताका भोगुया. आमचें सवें जिवंत जेजू जियेता. हे मागणी करुया, ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां.
ह्या वेळार तुजें बोव ओमळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सुमिया कारगां दिवया हे मिसाचे बेटी खातीर. आमकां ताणें राखल्यान सांबाळल्यान भलायकी दिल्या. सगळीं वायट विघ्नां आमचे वेली ताणें पयस केल्यांत ताका आर्गां दिवया. खास ताका आमच्यांनी शेवूंक जायना कोमनेमाच्या साक्रामेंता वरवीं ओत्मीक वाटेन शेवूंक वावरुया आनी बराबर म्हणुया. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कोर. क्रिस्ताची कुडी मोचें तारण कोर. क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कोर. नाणय म्हाका उदकान कडवळाच्या. पवित्र कोश्टानो म्हाका गोट कोरात. तूं बोरव्या जेजू चितान म्हाका आय. तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोरूंक कदींच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजी चडशी येवंक तूं म्हाका फर्माय. भोगतां सांगाती तुका वाकणच्या. आमेन. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला. आनी ताचे वरवीं आमच्या सरवंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लें. हांकवार मारीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवंक आनी आमचें जिवीत तुवें सोडलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं दी. आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूंक. तुमचे सोवें आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. दिमी घालुया. आसुमत सायबिणींक मागणें. कुड्यो आत्म्या सयत स्वर्गार उबारून वेलेले माये, आमचे फिरगोजेचे आस्कारिनी व्हड व्हड वस्तू देवान तुज्यो सव्यांक घडोवन हाडल्यो आनी दुतां दलबारां वयर ताणेंच तुका सर्गीच्या वैभवाक उबारून वेली आनी स्वर्गा संवसाराची राणी तुका केली. मोगाचे माये, तुज्या एकल्याच पुताक आमचे सोडवणे खातीर तुवें ओपून दिलोय आनी आख्ख्या मनशा कुळाक थारोन मेळ्ळलें पळोवन आवय कशी तुजें काळीज सोंत आसलें. मोगाळ माये, आमचे फिरगोजेचो सांबाळ कर. फिरगोजेंत रावतल्यांक, परदेसांत वो थारवार वावुरतल्यांक तूं राख आनीक तूं पाव. हो उपकार थोडा वेळ ओगी रावन आमी तिचे मुखार घालुया. आमी मागलां तें आमच्या बऱ्याक पडटा जाल्यार आमकां तूं फावो कर. भोव पवित्र साक्रामेंतांत रावतल्याचे माये, तूं सोमेस्तांचो आशिरो तुजे कृपेन आनी आशिर्वादान आमकां भर. बापाची खुशी करूंक आमकां शिकय माये आनी शेकी तुज्या वांगडाक सर्गीच्या सुखाक आमकां पावय. आमेन. फाल्यां आमच्या नव्यान आमी भेटयतल्या बेलें, शाय विहार आनी कुयनी नगर रावतल्या दर कुटुंबा खातीर
var. Besau galgi durgorabia, sonko sztatni var. Azu